फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॅनल फेनाडीज फॅमिली इन UK. होप तुम तुमगे घरान सगळी बरी हाय म्हणून हांव बीन बरें हा. आनी हेचे आमगे रेडी जाता आयज तेगे फुटबॉल एक वचपाक मोचे घालता येल्लो कलर जायनाय रे जाताय खंय मातशें घर मातशें मेसा काल येन मातशें व्हिडिओ केलो आनी मातशें पापा दूध बीन केलें आनी आमी काडलें न्हिदोंक गेली आनी वचय उठलो. हेचे ताका उदो रेडी केला तशें तेगेलें उदो रेडी करून दवरला. चाव हें केला आयज च्यायको हांवें कांय केलें ना कित्याक काल हांव सावथ हॉल गेलो तेन्ना हें थिंग संबाल म्हूण आहा संबालांचो हांवें वडा हाडलोले सो ते हांवें वडा खायले आनी तेका चपाती केला. चपाती म्हळ्यार सारको बेजार कोत्ता सारको. तो च्या पितलो आनी आयज मगे चटुराम आजून न्हिदलो आहा कित्याक काल लेट म्हळ्यार जागो आसलोलो तो उठचो आहा सो तो उठचे पयलीं हांव मातशें क्लीन कोत्ता कित्याक काल कांय राती कांय करूं मेळना आसलें सो हांव क्लीन कोत्ता मेशनार रोप आहा तो स्टँडार घालता आनी मागीर आमी फुटबॉल वचपा भायर सरतलीं. सो वॉल्टर गेलो तेगे फुटबॉल गेमी आनी आमी वयतलीं आमी 10:30 भायर सरतलीं. सद्या आतां मातशें मुगेलें क्लीन कोत्ता कित्याक तें मोडू चोयलो आसा मुगे सगळें मेस आसलोलें थोडेंशें केलां हेचें. अच्छा मुगे कुकू येयलो. से हाय गुड मॉर्निंग से हाय. अच्छा तो रेडी जाला तेगे सांबा ड्रेस मातशें ओले आहा म्हूण हांवें तेका सांगलें हेच घालन वच म्हूण. एक्चुली नॉर्मल तेगेलें ड्रेसीचें. वॉट हॅपन तो कितें सांगता आपणे भाशेन आनी राती सांगता म्हळ्यार तेगेली जोक सांगता वॉल्टरान मोचे हाडलो न्हू ते लोक ताका कितली लायक जालें ते रातीन तो घान बेडाचेर न्हिदला. तो न्हिदतरी ते मोचे काडलाय तेणें घान न्हिदलो आनी तो उठचे पयलें वॉल्टर गेलो आनी उठोन तो ते मोचे सोदता. शूज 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 हांवें म्हणलें डाडा टूक म्हणलें यो शूज सांवार हांवें म्हणलें हे घाल नो म्हणटा. क्रॉक्स दिले ते क्रॉक्स साम फेवरेट हिंगा उडयलो हाय खंय उडयलो तो पण क्रॉक्स साम फेवरेट सो ते लेगीत नाका म्हणपा लागले. शूज कोत्ता बोट दाखोवपा लागलो तो. आयज वॉल्टर आमकां घेवन वचपाना सो आमी बसीचेर वयता म्हळ्यार अर्ली बेगीन भायर सरता 10:30. नॉर्मली वॉल्टर आहा तेदोना आमी कितल्या भायर सरताय इकरा जावपा एक 15 मिनटां 10 मिनटां लेगीत आहाय जाल्यार आमी भायर सरता कित्याक रोखडी पावताय न्हू काराचेर अशें म्हूण हय भायर सरताय. डिजायन येयलो तो दोगांय हांव मातशें क्लीन कोत्ता आनी तेका मातशें सांगता तेशराव हांवें म्हूण ऑलरेडी हांवें अर्दें क्लीन केलें सो तुमकां दिसता किचन साम मेस आसलोलें सो आतां क्लीन केलां आयरन बीन सगळी धुयली मुगेली आनी सो क्लीन केलां. आतां थोडोसो रोप आहा थोडो ना खूब आहा. आयज वेदर बरो आहा सारको सारको सनी असो समर असो म्हूण कळटा सो वचो एक रूम पूण हितून एक बेड आसलेली सो आमी हिंगा बेड व्हरून थिंग जॉयन केला सो आतां आमी सगळीं एक बेडरुमान न्हिदताय. ते थोडो तो रूप आहा तो घालता मातशें एक दीस 1.5 दीस लेगीत वत येयलो जाल्यार मागीर हिंग रूप घाल जाल्यार सुकता सो म्हाका प्रॉब्लम जायना. हांव सगळे रूप बाराबोर घायना बाबा तेंग गेलो व्हडले बाबा आनी धाकले बाबागे बाराबोर घालता वॉल्टरागे कामां सेपरेट घालता आनी नॉर्मली हें घालता मुगे आनी वॉल्टरा घालता बाराबोर रूप सो तेंगे सगळ्या तेंगे दोगांयला बाराबोर घालता. पॅन्ट धुयलें हें जस्सींग गावल तेगे वयली हें सो ताका लागून ताका हांवें सांगलें तें नॉर्मल आहा तें घालन वच कांय प्रॉब्लम ना. सो आतां भायर सरताय तो रेडी जालो तेका मातशें वत आसलो न्हू मातशें वता दवरलें आनी तेगे ड्रेस सकयल काडलें वचपा टायम आहा म्हणटरी तेगे ड्रेस हें गेलें आनी हांवें क्लीन केलें सगलें. वचो मुगे चुटुराम तो आतां वचपा एजीर आहा म्हणटरी तो हाय बाय कांय करपाना. से हाय आं हाय केलें अशें. सो आमी फुटबॉल क्लासीसान येयले ते गेल्या आनी
हांवें एक 10-15 मिनट अशें आहलोलें ते बाबा हें दिशी स्मुदी कोण दिली हांवें कित्याक सांग गरमी जालो आहलो न्हू बायलां आनी तेंकां मातशें तेंगे जेवणां रेडी केलें आनी हांव मातशें बसलोलें बसता वॉल्टा येयलो तो टायर्ड जावन म्हूण न्हांवपाक गेलो आहा आनी तो येतरी तो सारको इतलो एक्सायटेड जालो डाडा केम म्हणपा लागलो आनी तेगे आतां ते मोच्चे चोयन सारके गिव गिव म्हणपा लागलो आनी आतां तो ते मोच्चे घेन येचय ते मेडे मोच्चे येचय घेन एवढो सांगलो न्हू सकाळ फुडें तेणें सांग कितें केलो ते मोच्च्या लागून सो ते मोच्चे घेन आतां हांवें मागीर ते कितें मेड जालें म्हण मातशे वायप्स घेयले आनी पुसले आनी दिले दवरले थिंगा दोतोरी तो वचो घेवन येयला आनी वचय असो कोत्ता तो सारको एक पुसा आतां तो घालता चोय चोवपा जाय तो कितें रांदपा जाय कितें रांदपाचें काय म्हूण कितें रांदल्यार बरें काय म्हूण टमाटोला कितें रांदपाक कांय प्रॉब्लम ना बेजार येता कितें अशें करपा बरें दिसता पूण तुमकांय बी केन्ना तशें बेजार येता म्हाका सांगाय म्हणजे रांदपा जावं कोडी करपा सामकी आनी वाज अशें जाता चिंतोन पडटा केसो कोडी करपाची म्हूण तुमकांय बीन केन्ना जाता तशें करून म्हाका कमेंट करा आनी सांगाय सो आयचो रुटीन होच म्हगेलो सकाळ फुडें उठोन तेगे वॉल्ट ब्रेकफास्ट मागीर रोप आहल्यार रोप घालपाचो कितें काम आहल्यार करपाचें आनी हय फ्री आहा तेन्ना मातशी विडियो करता जेन्ना वॉल्टा येता तेन्ना मागीर करता घालपाक एडीट करता आनी घालता तो आतां मोच्छा लागून केसो सांबाळचोय तो व्हडलो बाप मोच्ची घालन गेलो हा आनी आतां चोय ते वॉट हॅपन टेल मी मामा वॉट हॅपन आपयता बाबा ओके वॉल्स्टर कम हियर हेगे नाव स्कायलन वेर स्कायलन चोय शूजा लागून वॉट शूज यू नीड शूज दी रे बाबा दी गिव बाबा गिव ना चोय चोय देखा चोय एक मिनिट चोय त्या दोनी घायलाय चोय वॉक मरे नाव चोय देखा एश कोन चलता तो चोय चोय देखा चोय आतां सांगलें म्हणजे तो ते मोच्चा लागून तेणें सारकें केलें तें मॉर्निंग वयस दीस मगे हे भाशेन गेलो की संडे म्हूण सारकें बिजी हाल मंडे स्कूल डे स्कुला वचपाचो सो आतां सगळें कोण बेगीन न्हिदपाचें कितें हाल सकाळ बेगीन उठूंक जाय सो आयज तुमकां सांगलें आयज हांवें कितें केलें तें बीन हे भाशेन मगे संडे डे गेलो संडेचो दीस गेलो ते दोगांय थिंग रुमा हाय वॉल्ट्रा बरी हाय सो आतां हांव न्हांवतलें जेयतलीं आनी वयतलीं न्हिदो आनी ह्या भाशेन मगे तुमकां विडियो चोवपा जाय जाल्यार ऑलाचेर क्लिक कराय मागीर तुमकां नोटिफिकेशन येतलें सो तुमकां ते मगे डेली हांव विडियो डेली न्हू पण केन्ना केन्ना हांव जेन्ना विडियो घालता तेन्ना कित्याक हांवें सांगलें न्हू मुकोडेय बीन हें जायना बाप सामकें एक दिसा बेजार कोता सो तो वॉल्ट कामासोना येतोरी तो टायर्ड जाता ताका घालूं मेळनाय सो तो जेन्ना ऑफ उरता तेन्ना तो अपलोड कोता सो मातशें मगे विडियो येवपा लेट जाताय सो मातशें हें जायनाकाय तुमी पूण हांव घालतलें आनी तुमकां हो विडियो लायक जालो जाल्यार शेअर कराय सब्सक्राइब कराय hit the bell icon and comment below. Thank you. Good night.